कंप्लेंट करता आमकां कंप्लेंट जाय आमी पळयता आतां तेणें म्हाका सांगलें लायट नाव येयलो सुद्दां सब गरम हुआ है गरम हो हांव लिडिंग फायर फायटर प्रदीप एन नायक आनी म्हाजो क्रू ओके पिलन फायर स्टेशन आमकां 9:25 हेडक्वॉर्टराच्यान कॉल येयले की व्हडल्या आयस फॅक्टरी कडेन घराक उजो लागलो आमी रोखडीच टर्नआउट गाडी केली आनी हांगा 10-12 मिनटान पावले आनी मातसो लेट जालो की नॅरो रोडा खातीर लागून ते वयर काडटा आसतना गाडये पार्क थंय रोडार सगळे केले ताका लागून मातसो आमकां एक येवपाक त्रास जालो येयना फुडें रोखडेच आमी हे पळया हे घर दिसता वयर लास्ट फ्लोराचेर उजो पेटलेलो तेंगे देवाचे तेन हें जावना की सिलिंडर बी ब्लास्ट जावंक ना 2 फ्रीज जळ्ळे बॅडी आनी मॅट्रेसीस जळ्ळे ओके आणि कोणाक कितें इंजरी आनी कोणाक इंजरी कांय जावना ती कामाक गेल्ली त्यामुळे कोणच नासली घरां आनी कसो कितें हें उजो पडलो तें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा यस थँक्यू सर थँक्यू परस्कर ओके जप करून हांव तर म्हाका पळयत जाल्यार रुमान उजो पेटला म्हणून म्हाका कोणें सांगलें हांव पळोवंक वचत जाल्यार थंयसर अख्खो दोरच जाला म्हणलें तें दार फोडून हांवें लॉक फोडून भितर सरला आनी हांवें कोणें शेजाऱ्यान म्हाका मातशी पायपलायन दिली ती उदक हांवें एकदां हें केलें आनी पालयलो उजो तो आनी तितल्यान आनीक पेट्टा म्हणून म्हाका जायना जालें म्हणून हांवें फायर फोर्साक फोन केलो आनी तेंकां आपयलें म्हणलें ते रोखडे आयले आनी वयर चडोवन तेंच्यांनी मातसो हेल्प म्हाका केलो तितून म्हाजें मातशी सेफ्टी गावली पूण बाकीचे थोडे सामान उरपालें फ्रीज बी कितें बाकीचे वस्तू कसल्यो त्यो बारीक बारीक ओके एक्सिडंट कोण आसले घरान एक्सिडंट तितून रुमान कोण नासलो रूम लॉक आसलो ओके म्हणून ते बरे पडले आनी बाकीचे हांवें वचून तितलो सिलिंडर बीन काडून उडयलो समजो ओके कोणाक कितें इंजुरी जाली इंजरी कोणाक जावना अंदाजे कितले लुकसाण जाले आसतले लुकसाण एक जावन एक 1.5 लाख रुपया बी जाय थँक्यू नमस्कार हांव सद्या आसा वड्ड्या हांगासर आनी वड्ड्या एका फ्लॅटान 2nd फ्लोराचेर उजो लागलो प्राथमीक म्हायतीनुसार हांगासर एक शॉर्ट सर्कीट बी जालें आसतलें आनी ताका लागून उजो लागलो आसतलो पूण घरांतले जे सामान आसले ते आख्खे जळान सगळे पिड्ड्यार जाल्लेले आसा आनी सद्या हांव तेंच्या जाग्यार आसा फायर ब्रिगेड एरिया सगळे जे आसात ते उजो कंट्रोल करपाक हांगासर हेल्प करतात तशेंच हांगासरले जे स्थानीक लोक आसात ते तांकां सपोर्ट करतात सो तशेंच एकंदरीत हांगासर जे लायट वगैरे आहा ती सगळी बंद केल्लेली आसा आनी तेंचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा सागर वार्ता खातीर गौरेश पेडणेकर कानोळच्यान